स्टार्ट लाईव्ह. ओके. सो आज आम्ही सगळी तिगूय मेंबर्स म्हाज्या वांगडा 2 साकवाड्या ग्राम पंचायतीचे 2 पंच मेंबर आसा, महादेव शेटकर आणि गायत्री मापाली, दोन्ही म्हाज्या वांगडा आयज आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा साकवाड्या ग्रामसभेन मोठो आवाज जाल्लो फाटल्या दिसांनी आनी भ्रष्टाचाराचेर आमी एक प्रश्न उचललेलो. सो सध्या तुमकां जस्ट मातसो एजेंडा सांगता. हे प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें कारण म्हणजे पयलो मुद्दो म्हणजे आमचो जो सरपंच आसा कळ्ळें, तिणे आमच्या अख्ख्या साकवाड्डेच्या लोकांक तशेंच गांवच्या अख्ख्या लोकांक आनी तशेंच गोंयच्या सगळ्या लोकांक तिणे मिसगायड केलें आनी फटयलें आनी सांगलें की ग्रामसभा पोस्टपोन करतली म्हणून. दुसरो आसा इनवॉल्वमेंट. ही जी सरपंच आसा ती जो फॉर्जरी जाल्या हांगा आनी ती स्वता तेंच्यांनी पंच मेंबरांनी एक्सेप्ट केल्या थंय जे रुलिंगान आसा तेंच्यांनी. सो ती फॉर्जरी उगडकीच हाडपाक आमी आयज हांगा आसा. आनी तिसरो जो मुद्दो आसा तो म्हाजो पर्सनल थ्रेट टू माय लायफ बाय एन वन पर्टिक्युलर पुलीस ऑफिशियल. एका पुलीस ऑफिशियलान म्हाका थंय प्रशांत गांवकर तेजें नांव, तेणें म्हाका हांगा थ्रेट केल्लो अख्ख्या ग्रामसभे भितर. ओके. हांव म्हादेव काका कडेन मागता की तेंच्यांनी प्लीज ब्रीफ करचें प्रेस कॉन्फरन्सार. नमस्कार. हांव महादेव शेटकर, इंडिपेंडंट पंच, आनी आमचे दुसरे म्हजे कलीग गायत्री मापारी ते इंडिपेंडंट पंच. आयज हांगा मुद्दम आमी तुमच्या सामकार उलोवपाक आयला. आतां 2,42,000 जो फ्रॉड जाले म्हणून जे उक्ताडार जे हाडलें तेजें श्रेय सगळें आमच्या विपीन नायकाक वता. हो आमचो सोशल एक्टिविस्ट. आतां हेज्या फाटल्यान तें कार्य पोचोवपा लागून तेंच्यांनी 5 तारखेच्या मिटिंगेच्या आदल्या दिसा रिहर्सल म्हणजे तालीम धारग्या म्हणटा ते सरपंचागेर घेतली. आनी त्या वेळार आमी 2 पंच सोडून बाकी सगळे पंच आसले. आनी ह्या सेक्रेटरीचें नांव संदीप हलयाळ. ह्या संदीप हलयाळान आमकां दोगांक बायपास करून थंडपणे थंयसर मिटींग घेतली. आनी फाल्यां कशें आमी ह्या पावडींतल्यान सुटपाचें तेजी तेणी रूपरेषा थंय ठरयली, प्लानिंग. आनी दुसरे दिसा ग्रामसभेन तेणी आपले मनीस हाडले. आपले म्हणजे तांकां सांगलें हाडा, पूण आमकां क्रॉस करता तेंचेर तुमी आंगार वचपाचें. मागीर ती खोळंबो जातलो, मिटींग गजाळ जातली आनी पोस्टपोन जावन घरा वयतले म्हणून. मागीर त्या प्रमाणे त्या दिसा तशें जालें. मागीर आमी परत प्रेस करून जातकर तांकां परत सांगतकर तेणी परत 12 तारखेक मिटींग घेतली. 12 तारखेक सेम तेणी तशें ठरयलें, पूण त्या दिसा तेणी हें घेवना, रिहर्सल बी म्हणटा पळय तालीम ती घेवना. आतां हो संदीप हलयाळ हो बायस मनीस. हेच्या पयलीं हांवें तेजेर तशें एलिगेशन केलां आनी सारको कोणा कडेन वागना. आनी तेज्या 8 म्हयन्याच्या कारकिर्दीन इतलें मेळ्ळें की आमच्या 8 वार्डान तेणी गटर साफ केला, झाडां झुडपां कापल्या अशें म्हणून तेणी बिलां ल्हान घेतली. आनी 7 फावटी जेन्ना OTP येता आनी ती सरपंचाक OTP येता आनी तेज्या एका जॉयंट अकावंट तो सरपंच आनी ती. पूण ते सरपंच म्हणटा आपल्याक खबर ना अशें म्हणपाक शकना. म्हणजे हें टॅक्टफुली तेंच्यांनी नाटक रचयलें, हें षडयंत्र आनी हें भ्रश्टाचार आरोप. आयज परत 12 तारखेक जाली ती बाबा परत त्यो आमची तशीच उरली. आनी जो मेन मुद्दो आसलो हे बाबा तुमी 2,42,000 केले कितें, हे विपीन नायकान आमच्या जो घातलेलो विशय तेजेर ते आन्सर कोण दिवपाक शकलो ना. आन्सर आपल्याक दिवपाक कठीण जातलें म्हणून संदीप हलयाळान टॅक्टफुली तांकां सांगून कोणाक तरी हाडून ते ग्रामसभेक बसयले. दुसरे फावटूय ते दिवपाक शकले ना. आनी आतां तिसरे फावट म्हणजे फाल्यांच्या आयतारा मिटींग जावपाक जाय. ह्या संदर्भात त्यांनी कसलेंच बाबा सूचना दिवना. एक प्रकारची ग्राम पंचायत म्हणजे ही लोकशाहीचें एक मंदिरूच म्हणचें पडटलें. आनी थंय लोकांचो प्रश्न मिटोवपाचो जाता जाल्यार येदो व्हडले स्कॅम जावन तेंच्यांनी टॅक्टफुली लिपयलां. आनी फाल्यांची ग्रामसभा घेवपाची तेजी कसलीय सूचना तेणी लोकांक दिवना. ही हांव म्हणटा एक प्रकारे लोकशाहीची पूर्णपणे थट्टा आसा. आनी हेजो हांव सामको निशेध करता. तेंच्यांनी ते सविस्तरपणान सांगूंक जाय. एक मुद्दो ती सांगपाक शकले ना हे वचाराचो. तेज्या भायर तांबडे धारग्यांचे भुरगे आयिल्ले, तुमी जी हांगासर बोळकण्या गार्बेज कलेक्शना खातीर एक नाको घातला, भुरगे दवरले आनी 10 रुपया पर हेड घेता. ते बाबा तुमी ते घेवन तुमी आतां पर्यंत लोकांचे कितें तुमी उजवड घातला जावं कितें पर्यंत तुमी कार्य केलां तेजें उत्तर ते दिवपाक शकले ना. आनी गांवागावी रिक्षा तेंची भोवना कचरो कलेक्ट करपाक. कारण लोकां कडल्यान जबरदस्तीन फी मात घेता, गार्बेज कलेक्शन फी ते मात घेता. आनी ते बोळकणे जे आसा थंयसरूय बरें मोठ्या प्रमाणान घोटाळो जावपाची शक्यता आसा. हें हांव तुमकां सांगता. आनी वास्तवीक ग्रामसभा त्या दिसा जर ती खोळंबली गेली जाल्यार एकूय प्रश्नाचें तिणी उत्तर दिवना. आनी हेका लागून हांव म्हणटा हें चुकीचें आसा, लोकशाहीच्या विरोधात आसा, लोकांच्या विरोधात तेंचें कार्य आसा. हेजो हांव सामको जाहीरपणे निशेध करता. तुजी आतां डिमांड कितें? म्हाजो डिमांड जो लोकांनी प्रश्न मांडलेले
त्याचे सविस्तर आन्सर दिवं जाय नाल्यार तेंच्यांनी रिजायन दिवपाक जाय आमी चुकले म्हणून. म्हणजे तुम्ही तुमच्या पंचायत मेंबरांचेरूच आरोप करता की करप्शन केला पंचायत मेंबर असो कोण म्हाजो आयल्लो ना. ती पंच मेंबर, हांव इंडिपेंडंट पंच, ते वेगळे तरेचे पंच. ते आपण आरोप हांव करिना. आरोप ऑफिशियली आमकां मेळला, व्हीपीनान मेळ्ळा, तेचे सविस्तर तुमचे कडेन तो उलयल्लो आसा. सरपंच नांव संजना भिंगो नार्वेकर. म्हणजे तुम्ही विपिना बरोबर आसा? विपिना बरोबर ना. तो हे गजाली कडेन सगल करपाक गेला. थंय आमकां तेजे विचार पटले, त्या विशया पुरतो हांव थंय मर्यादीत तेजे कडेन आसा. बाकी तेजे गजाली कडेन हांव ना. आता ह्या पयलीं दिल्ल्या प्रश्नाचे उत्तर तेंच्यांनी सविस्तर दिवपाक जाय. सो तुमकां ग्रामसभा जाय जाल्यार एक व्हिडिओ बीन कंप्लेंट दिवची पडटा की ग्रामसभा जाय. व्हिडिओ कंप्लेंट आयज मिडिया म्हणजे कितें? पयलीं एक अक्षर पुर्तुगेजाक वाचपाक कळनासलें. लोकां कडल्यान वाचून घेवन ते कितें अर्थ काडून तेचेर दखल घेताले. आनी आयज सगळे पेपरांनी भरले आनी परत आनी रिटर्न दिवपाक जाय तांकां. हे ऑफिसर कसलो तर तो दोनदा जाली, दोनदा पोस्टपोन जाली तहकूब. ओके, सो आता हांव फुडें जावन उलयतां. मेन मुद्दो जो आसा, काकान जशें सांगलें, आमच्या आनी आमच्या वांगडा गायत्री मापारी आसा. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयत जाल्यार एक बारीकसो एक व्हिडिओ साकोड्डेच्या पंचायतींतल्यान व्हायरल जातालो. तितून तेंकां सगळ्यांक आपयले पंच मेंबरांक आनी सांगलें की आमी सय वांगडा आसा म्हणून. कारण खंय ना खंय फाटीं हांवें म्हाज्या एका खंयच्या तरी व्हिडिओन म्हटलेलें की खंयचे तरी चारूच म्हणून. पूण कितें आसा तें दोळ्या मुखार तुमच्या आसा. आयज 2 पंच मेंबर आमच्या वांगडा आसा. एक सोनू गांवकर म्हणून पंच आसा, खरोच सादो, कळ्ळें, तेका हांव कांय म्हणना. बट बाकीचे जे 4 मेंबर आहा ते खंय तरी खंय चतुरपणा करता अशें म्हाका एक दिसता. ओके, सो पयलो मुद्दो तुमकां सांगता हांव. मिसलिडींग ऑफ सरपंच ऑन द ग्रामसभा. जशें काकान सांगलें, जी आमची सरपंच आसा तिचें नांव संजना भिंगो नार्वेकर, तिणें ऑन स्टेज सगळ्या लोकां मुखार सांगलें की आपूण जी ग्रामसभा आसा ती पोस्टपोन करतली म्हणून. कळ्ळें? आनी पोस्टपोन करतली म्हणून ती सकयल आयली. आतां जेन्ना तिचे ते सेंटेन्स आमी सगळे आयकले तेन्ना आमी ठरयलें की बाबा चल आमकां फुडल्या ग्रामसभेक आन्सर मेळटलें. 2 ग्रामसभेचो आमी तांकां टायम दिलो की बाबा कितें आसा तें एक्सप्लेनेशन दिवचें म्हणून. हांव सांगता की पयलीं आमी आमचो खंयचोच मुद्दो नासलो की त्या ग्रामसभेन भ्रश्टाचार जाता किंवा कितें जाता. म्हाजो एक सिंपलसो क्वेश्चन आसलो. 5 मायग्रंट्स म्हणजे परप्रांतीय जे लोक आसा तेंच्यांनी थंय काम केलें आनी तेंच्या नांवार वाउचर इश्यू जाले. ते कशें जालें? आनी हे कोण लोक, हे फक्त तेंचे कडेन मागलेलें. तितून हे शिरीष देसाय म्हणून सांगल्या सारकें, शिरीष देसाय जो डेप्युटी सरपंच, एक्स डेप्युटी सरपंच इन दीस टर्म, तेणें सांगलें आणि तेणे वचून स्वता जावन व्हिडिओकडे कंप्लेन दिली आणि व्हिडिओक सांगले की कितें तरी भ्रष्टाचार जाता. सो स्वता तेणे स्वता जावन भ्रष्टाचाराचे एलिगेशन स्वता सेक्रेटरीचेर घातले. ओके, सो जेन्ना भ्रष्टाचार जाता ते म्हाका अशें दिसता की ताका स्वताक खबर ना काय जर सेक्रेटरी जो आसा तो पंच आनी सरपंचाक घेवनूच आणि तिसरो मेंबराक घेवनूच तो ते वाउचर इश्यू करपाक शकता. जेन्ना हो क्वेश्चन परत जेन्ना आमी ग्रामसभेक विचारलो तेन्ना सरपंचान स्वता जावन एडमीट करून सांगलें की बाबा हय आमी स्वता जावन आपण स्वता जावन ते ओटीपी शेअर केले. 7 फावटी ओटीपी येले, 7वी फावटी शेअर केले. सो हे एक पयलो मुद्दो जालो. सो पयली म्हणजे की तिणे आमच्या अख्ख्या साकोड्डेच्या लोकांक प्लस गांवच्या आणि गोंयच्या अख्ख्या लोकांक तिणे मिसलीड केले आणि फटयले अख्ख्या स्टेजी मुखार आणि अख्ख्या प्रेस मिडिया मुखार की आपण ग्रामसभा मागीर घेतली म्हणून. आणि आज पर्यंत नवी डेट आमकां मेळिल्ली ना. दुसरी गजाल, इन्वॉल्वमेंट ऑफ फॉर्जरी ऑफ द सरपंच एंड द सेक्रेटरी. कळ्ळें? आता तुमकां हांव सरळ सांगता, कितली तेंच्यांनी ना म्हणो कितें म्हणो कशें कितें करता ते करूं, बट आमकां खबर आसा. हांव एक प्रूफ तुमच्या मुखार स्वता घेवन येता. हो वाउचर हांवें डावनलोड केला. ओके, पळया तुमी. हेजेर सायन्ड बाय संदीप ईश्वर हलियाली सेक्रेटरी, डिजिटल सायन आसा तेजी, आणि संजना भिंगो नार्वेकर, आणि तेच्या वयर प्रकाश बी नार्वेकर. ही 3 नांवां आसा. प्रकाश बी नार्वेकर जो आसा तो आमच्या सरपंचीचो देर. सो दिस इज डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ इंटरेस्ट. कितें आसा ते प्रूफ कोर्टा कडेन आमी ऑलरेडी मागलां की बाबा कितें आसा ते बेगींतल्या बेगीन प्रूफ करचें. हे एकूच बारीकशे प्रूफ 24,000 25,600 एकूच वाउचर हांव तुमच्या मुखार घेवन येला. हे फक्त ह्या आता ह्या 6 म्हयन्याचे किंवा आता 2 म्हयन्याचे. पंचायताची टर्म सुरू जाल्यार ऑलमोस्ट आता 3 वर्सां जाली. एकूच जर इतले जर विदीन 6 म्हयने जेन्ना हांवें फायंड आउट केलें तेन्ना जर म्हाका हें मेळपाक शकता जाल्यार म्हाज्या आरटीआयच्या इन्फॉर्मेशनान म्हाका आनी कितकें मेळपाक शकता. सो 100% देर इज कितें तरी भितूरल्यान हेंचे भितूरल्यान कितें तरी शिस्ता आनी खंय ना खंय हें फुडें हाडलें म्हणून तेंच्यांनी आमचेर एलिगेशन घालपाक सुरवात केली की आमी खंय लोकांक भडकून लोकांक जमयता. ओके, सो डायरेक्ट फॉर्जरीचो आरोप आसा म्हाजो भितून. वेदर इट इज सेक्रेटरी इन्वॉल्ड आसूं, वेदर इट इज पंच मेंबर आसूं किंवा तातूंत डेप्युटी सरपंच आसूं, इट इज 100% दे आर गिल्टी. कितें ना कितें आहा ते प्रूफ आमच्या मुखार बेगींतल्या बेगीन येतलें. आता हो जालो दुसरो मुद्दो. आता तिसरो मुद्दो तुमकां सांगता. म्हाजे कडेन आतां सद्या लिस्ट आहा टोटल पंचायत ग्रामसभेक लोक जे अटेंड केल्ले, जे फक्त भितून आसले, जागो पावलो ना तांकां थंय बसपाक म्हणून बाकीचे लोक भायर आसले. बट टोटल 174 सिग्नेचर्स आसा ह्या टोटल ग्रामपंचायतीच्या लिस्टाचेर. ह्या 174 लोकां मुखार. तशेंच आमचे सगळे इलेक्टेड पंच मेंबर, 7वी पंच मेंबर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ते आसले. त्या भायर
थंय पुलीस फोर्स असलो. ओके, PSI असलो कॉलेम पोलीस स्टेशनाचो अटॅच निंबाळकर म्हणून, तो स्वतः ते असलो. इतल्या सगळ्या लोकां मुखार प्रशांत गांवकर हो एका पुलीस डिपार्टमेंटान काम करता त्या मनशान म्हाका ह्या सगळ्या लोकां मुखार म्हाजेर तेणें म्हाका सांगलें की तूं भायर मेळ, आपणाक तुका कितें आसा तें दाखयता. सो ही गेव मी अ डायरेक्ट थ्रेट. हांव हे सीएमाच्या मुखार आणि होम मिनिस्टराच्या मुखार डायरेक्ट दवरता आणि तेका सांगता 7 दीस जाले आयच्या दिसाक, ह्या 6 दीस जाले. इतल्या 5 दिसाचे कॉरेस्पॉन्डंट केल्या नंतर तेजेर एक बारीकशी NC रजिस्टर जाल्या. तो खंय कराटे चॅम्पियन आनी हांव तुमकां पळोवपाक शकता हांव कितलो बारीक आसा तो. म्हाका आतां भंय जाला तेजो, तो केन्नाय म्हाका खंय मेळत जाल्यार म्हाका मारपाक शकता. अजून पर्यंत तेजेर FIR जाल्लेली ना. कळ्ळें? हो फक्त एक बारीकसो एक इन्सिडंट असो हो प्रशांत गांवकर. हेच्या पयलीं तेणें कितलेशेच कोणाक धमकयले, तेजेर कितलेशेच कंप्लेनी जाल्ल्यो आसा. कांय एक्शन जायना. गव्हर्नमेंट इज व्हेरी बायस. हांव ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान आनी एक गजाल मागपाक सोदता की जो सेक्रेटरी जो आसलो थंय मदींच उठलो जेन्ना हो आवाज जालो पळय, हांव परत म्हणटा इट इज टोटल बायस. सारकें काकान सांगला सारकें सेक्रेटरी टोटल बायस आसा भितून. आनी भितून हे पंच मेंबर जो जितेंद्र कालेकर आसा आनी हो शिरीश देसाय हे दोगूय इन्वॉल्ड आसा. तेन्ना जेणें आवाज केलो तेन्ना अख्खी ग्रामसभा सांडून ते दोगूय देवले स्टेजीवयल्यान पळोवन गेले. तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्सान हेंय म्हटलें मागीर की कितें जेन्ना सेक्रेटरीन ग्रामसभा सोंपयली तेन्ना आमी गेले म्हणून. सेक्रेटरी कायदेशीर ग्रामसभा सोंपोवपाक शकता काय? आभार प्रदर्शन जाल्लें काय थंय? कांय जायना. जेन्ना बारीकसो एक इन्सिडंट जालो, तेच्या पयलीं आनी एक इन्सिडंट जाल्लो थंय जेन्ना प्रथमेश म्हणून जो आसा तो आमच्या एक सरपंचाचो जो चलो तेणें एक प्रश्न केल्लो तेन्ना ते तेंचो काय नासलें. सो ह्या प्रशांत गांवकराक ह्या दोगूय पंच मेंबरांनी किंवा ह्या रुलींग आनी हो सेक्रेटरी हितून खंय ना खंय आमच्या लोकांची दिशाभूल करता. जाता तितल्या बेगीन सांकवाळच्या लोकांक न्याय मेळपाची गरज आसा सध्या. हितून जर आनी एक म्हणून तुमकां सांगता, जर BDO लेवलचेर जर आसा जाल्यार BDO लेवलचेर ऑलरेडी कंप्लेन त्या शिरीश देसायान दिल्ली. बट सकयल जेन्ना तो प्रेस कॉन्फरन्स येयले आनी जेन्ना ताका एका रिपोर्टरान प्रश्न केलो की तुका खबर ना की तेंच्यांनी काम केल्लें काय ना म्हणून, जाल्यार तो परत म्हणटा की केल्लें आसतलें काम म्हणून. सो जर तो काडलें आसतलें काम जर ताका खबर आसा जाल्यार तेणें ते परत जावन तेजेर कशी कंप्लेन दिलो. सो दे आर टोटली मिक्स, दे आर टोटली बायस. कितें ना कितें आपल्या भितून शिजयता आनी लोकांक खंय ना खंय पिशे करपाचें ते सध्या तेंचे कारस्थान भितरल्या भितून चालू आसा. ओके, सो सगळ्यां कडेन मागता होम डिपार्टमेंटा कडेन, डिरेक्टर ऑफ पंचायत आनी पंचायत राज आनी CM आनी आमचो होम मिनिस्टर जाता तितल्या बेगीन ह्या गजालीची दखल घेवची. परत तुमकां दाखयता प्रशांत बी नार्वेकराच्या नांवाचेर वॉचर आसा. इट इज अ टोटल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट. सो जाता तितल्या बेगीन तेंचेर एक्शन जावन तांकां बेगींतल्या बेगीन डिस्क्वॉलिफाय करचें. सरपंच जो सेक्रेटरी आहा ताका खंय ना खंय. आनी एक तुका सांगता, म्हाका अशें एक खंयच्यान तरी एक बारीकशी न्यूज जाली, हे सगळें जे मॅटर चालू आसा हितून इवन BDO इज इन्वॉल्ड. ओके, अशे तरेन खंयच्यान तरी आयकपाक येता. तो ऑब्वियसली जेन्ना म्हाजे कडेन RTI अंडर जेन्ना सगळें इन्फॉर्मेशन म्हाज्या हातीन येतलें तेन्ना कितें आसा तें सगळें लोकां मुखार येतलें. व्हिडिओ इन्वॉल्व आसतले BDO कडेनूच कंप्लेंट दिली न्ही. हय, तशेंच म्हणटा न्ही BDO खंय ना खंय. तुमची डिमांड कितें आसा तेजी? आमची डिमांड आसा जाता तितल्या बेगीन एक्शन. व्हिडिओनूच करची चौकशी. व्हिडिओ इन्वॉल्व आसतले CM कडेन मागता, होम मिनिस्टर कडेन मागता, डिरेक्टर ऑफ पंचायतीन जाता किंवा पंचायत मिनिस्टरान हेचेर दखल घेवन जाता तितल्या बेगीन कितें आसा तें इन्व्हेस्टिगेशन करचें. हांव समजता, हांव आमचो कोर्ट जो आसा ताका हांव टोटल रिस्पेक्ट करता. कोर्टांतल्यान जेन्ना जे प्रोसिडींग वयता ताका ऑब्वियसली टायम वयता. आमी मागता तेच्या नंतर ते रिप्लाय करतले, तेच्या नंतर ते आमकां इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करतले. सोर्स जातलो ताका ऑलमोस्ट इट इज अ लेंथी प्रोसिजर. व्हिडिओ कडल्यान काढून ही कोणा कडेन दिवची म्हणटा. व्हिडिओच्यान काढून फुडें काढून जो डिरेक्टर ऑफ पंचायत आहा किंवा आनी कोण त्याच्या फुडलो जो पंचायत मिनिस्टर आसा किंवा जे लिगल बॉडीज जी आसा वर्किंग डिपार्टमेंटाचे त्यांच्या ऑथॉरिटी अंडर ती केस वयची. काल खंय तरी हे केसीचेर हे आसले व्हिडिओन, कितें जालें तेचेर? कितें आयडिया आसा? अपडेट ना. आमचे पंच मेंबर दोन्ही हांगा आसा. आय डोंट नो की तांकां कितें विचारला. आमकां आपोवन उरलें न्ही, ते आमकां कळूंक शकना. आनी त्या दिसा जो संदीप हलियाळ हो पंचायत सेक्रेटरी आसा, आपल्याचेर कंप्लेंट आयल्या, आपूण तेजेर हियरींग घेवपाक शकना अशें तो सांगपाक लागलो खंय ग्रामसभेक. हांवें म्हणलें तशें तुका सर्क्युलर इन्स्ट्रक्शन कितें आयलां म्हणल्यार तेजेर ना. पण सेक्रेटरीचेर सुद्दां कितें जर उलोवपाचें जाल्यार तेणी तें घेवपाक जाय आसलें. पण हो लोकांक मिसगायड करता. कोण? सेक्रेटरी. अशें म्हजें म्हणणें. विपीन, RGचे कोण तुज्या वांगडा ना? कितें जालें? परत एकदा सांगता, थँक्यू रिपोर्टर बाब ते क्वेश्चन म्हाका केल्या बद्दल. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष ह्या पक्षाक हांव सदांच म्हाजो त्या वांगडा साथ आसा. जसो की हो एक गांवचो मुद्दो कळ्ळें आनी हांव एक ग्रामस्थ म्हणून आयज म्हाका तो मुद्दो हँडल करपाक जाय. जसो हांव सांगता, प्रत्येक जे वोटर आसा त्या प्रत्येक वोटरांक रिस्पेक्ट करता. मे बी म्हाज्या पार्टींतल्यान जर हांव रिप्रेझेंटेशन जर घेवन येयलो जाल्यार खंय ना खंय पक्षाचें इन्वॉल्वमेंट किंवा रुलींग जे गव्हर्मेंट आसा तितूंतल्यान खंयच्यान तरी इन्वॉल्व जावपाक शकतले आसले भितून. आनी तितूंतल्यान कितें जावपाक शकतलें आसलें, जे उदाहरण आतां पर्यंत खंय ना खंय वयर पर्यंत येयलां, जे इतल्या लेवलचेर हांवें जें हाडलां तें खंय ना खंय तेजेर पॉलिटिकल प्रेशर येवन खंय ना खंय तें दाबलें वचपाक शकतलें आसलें. किंवा कोणाक जे भुरगे आयज सगळे वांगडा मेळोन जे एकजूट रावन आमी आमच्या गांवची जी युनिटी दाखोवन जे आमी पंचायती कडेन फायट करता ते खंय आपल्या कामा खातीर किंवा आनी खंय जॉईन जावपाक जाय ह्या भंयान खंय ना खंय फाटीं रावतले आसले. म्हणून इंडिव्हिज्युअली हें जें आसा
की एक ग्रामस्थ म्हणून हांव आयज फुडें सरलो. ओके, म्हाका खंयच्या वेगळ्या वेगळ्या प्रेस मिडियान तितून म्हटलें सुद्दां आसा की विपीन नायक एक सोशल एक्टिविस्ट, हांव एक सोशल एक्टिविस्टा वांगडा एक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो एक फ्रंट लिडर जो आसा. म्हाका अख्खे गोंयभर लोक जे आसा ते खंय ना खंय एक फायर ब्रँड म्हणून वळखता. आमचो महादेव शेटकर किंवा आमची गायत्री मापारी जी पंच आसा, दे मायट बी इंडिव्हिज्युअल, तांच्यांनी जशें सांगला सारकें, बट हांव जो एक आसा जेन्ना आयज त्या रिप्रेझेंट करता पळय जाल्यार एक ग्रामस्थ म्हणून करता. बट जे सगळे इश्यू जे गोंयभर हांव घेता ते ऑब्वियसली विपीन रेव्होल्युशन ह्या दिसान सदांच तूं मिडिया मुखार येता, खंय झेडपी इलेक्शन बीन कंटेस्ट करपाक सोदता? डेफिनेटली नॉट. थँक्यू, तुवें हो एक प्रश्न क्लियर केलो. हांव खंयच म्हाजें कांयच प्लॅनिंग ना झेडपी इलेक्शन कंटेस्ट करपाचें. हांव कोणाची सिंपथी घेवपाक हांगा येयल्लो ना. बट हो जो जेन्युअन मुद्दो आसा, जशें सांगला सारकें आमचो पयलीं रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जावच्या पयलीं पासून असले मुद्दे आमी हँडल करता. बट जशें सांगला सारकें बिकॉज ऑफ द पॉलिटिकल प्रेशर ऑर वॉट एवर हो आयज जावचो एक मेजर इश्यू जाल्लो आसा. हेज्या पयलीं एक उदकाचो इश्यू घेतलेलो उदक पोल्यूट जाल्ले तेन्ना. सो खंय ना खंय म्हाजें कांय झेडपी इलेक्शनाची कांय तयारी ना. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.